बाबू कवळेकर सांगताले की त्यांच्यानी 15,000 जमीन सरकारच्या माध्यमातून घेतली आणि थंय 3 करोड करतले 5,000 एक पेढीचे प्रक्रिया करपा खातीर एक खोला बिनचे हत्याचे खातीर आणि तिसरे आसा ते बारशेचे कोडा खातीर एक थोडोसो वेळ लागतलो मागीर आमचो हांगसरो आमदार जागो जातलो तो म्हणून हे आपणे गेले म्हणटलो ताका सवय आसा आमच्या आमदाराक थंय सवय नाशिल्ली तो करताना ओग्गी रावतालो तेणे ह्या भागाचो विकास केला पळय ऑटपीक रस्ते आसूं उदकाची पायपलायन आसूं लायटी पावपाची आसूं ही सगळीं कामां श्री बाबू कवळेकरान केल्ली आसा निवडून आयले बरोबर ह्या आमदारान कितें केलें एक पत्र पळयलें प्रधानमंत्र्याक आनी उदक जाय म्हणून केप्यां हेका सगळी खबर आसा की बाबू कवळेकरान सगळी सँक्शन करून हाडलेली ह्यो फायली सँक्शन करपाक कमीत कमी वर्स ते 1.5 वर्स लागता कापूस जाल्ले आमदारान सांगचे एकूच फायल नॉन प्लॅनाची 5 लाखाची तर एक तरी फायली सँक्शन केले म्हणून बारीक 5 लाखाची कारण हे जावपाक 3, 4, 5, 5 दिसां कमीत कमी आनी हो कित्याय कितें आमदारांक सगळें उलयता मदीं आमच्या माझ्या आमदाराचेर आरोप करपाक लागलो तो फक्त पत्रकार परिशदूच घेता म्हणपाक लागलो आणि अशें करून एक कामाचे श्रेय कोण भलतेच लोक घेवपाक पळयता